बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाच्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करच्याक आणि ताका आराधन करून नावाडच्याक आमी हांगासर आयल्या. ह्या आराधनाक तो आमकां पळयता आनी ताणें केलेलें बरेंपण नियाळोवंक उलो दिता. आयच्या दिसा हरी एक रितीन आमच्या जिविताचेर बेसांवां तो घालता आसतना मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सर्वेस्पराची हाजरी अनुभव करच्याक आमी आयती आसाव. कीर्तनकार आमकां ह्या उतरांनी आपोवणें दिता. कीर्तन 140 आनी 7 वाक्य 12 आनी 13, Psalm 147 verses 12 and 13. सर्वेस्पराची स्तुती कर जेरुसलेमा, तुझ्या देवाची स्तुती कर सियोना, कित्याक तुझ्या दारवट्याचे आडांबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. आमकां येदोळ म्हणसर बळवंत केल्लो सोमी आमच्या मदें प्रवेश जाता. तर व्हडा मोगान आनी मानान ताका आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको A7 पेज 23. नमस्कार महिमा सर्व पदवेदाराक. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा, नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. नावाडताव तुका सोमिया, धीन वाचताव तुका धनिया, वाकंताव तुका रसनारा, उल्हासताव कुरपे सागोरा. नावाडताव तुका सोमिया, धीन वाचताव तुका धनिया, वाकंताव तुका रसनारा, उल्हासताव कुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा, नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. हर्षिताव बापा मोगाळा, वंदिताव जेजू दयाळा, वर्णिताव आत्म्या बळवंता, गाजयताव महिमा त्रिंददा. हर्षिताव बापा मोगाळा, वंदिताव जेजू दयाळा, वर्णिताव आत्म्या बळवंता, गाजयताव महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा, नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमन तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा
सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा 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 हालेलुया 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 गाणी ओगळाम तुका सुमिया जेसू आराधन स्तुती माननी महिमा तुका फो या दिसा बसो तुका आमी गाणी थासना तू आमकां दिल्लो उखास विशेष रीतीन तुझ्या आराधन करच्याक तुझे भजन करच्याक आमकां तू बळवंत कर आनी ह्या वेळा भरपूर मापान आमच्या जिविताचेर आशीर्वाद म्हण सर्व रितीनी तू कृपेचो सागोर जावन आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत प्रवेश जाता आसतना तुजो मोग आमच्या काळजांनी पटाय तुजी दैवीक कृपा आमच्या जिविताचेर वत हर एक रितीन आमच्या जिवितांत तुजो सांगात आपणावंक आमकां कृपा दी हालेलुया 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 नियमशास्त्राचे कायदे रद्द करूंक न्हय बगार आपल्या शिकवणेन ते संपूर्णतेक पावोवंक हांव आयला म्हूण शिसांक सांगून आपल्या जिणयेच्या मिसांवचो सार स्पश्ट केलेल्या मोगळा जेजू तुका आमी नमस्कार करताव तुका आमी अर्घां दिताव तुजी होगडेक उचारताव तुवें आपल्या स्वंत फायद्या खातीर नियमशास्त्राचे कायदे वापरच्या शास्त्री आनी फारिसेवांचें खंडन केलें आनी तांकां तशेंच हर एका पाटलावदाराक शिसां बराबर नियमशास्त्राच्या हर एक संगतींनी त्या कायद्यांचो खरो अर्थ दाखोवन दिलो सुमिया तो खरो अर्थ समजून घेवन सदांच तांकां रचलेल्या बापातय विश्वासीपण सांबाळी जय म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें सुमिया त्या खातीर किर्तनगार अशें म्हणटा किर्तन 140:7 वाक्य 19 Psalm 147 verse 19 आपले उतर तो जाकोबाक प्रगट करता आपले कायदे आनी निर्णय इस्रायलाक कळीत करता पळय सुमिया जें कितें बापाश येता तें सगळें तुवें तुज्या मिसांवां मारिफात स्पश्ट केलें आनी तुज्या जिविताच्या चालींत तें संपूर्णतेक पावयलें मोगळा सुमिया आज म्हजीं मोगणां आज म्हजें जिवीत आज म्हज्या जिवितांत करची हर एक कामां आयच्या दिसाची सगळी योजना घेवन तुजे मुखार हांव आसा तुजे हाजीरपण भोगता आनी तुका आराधन करता कित्याक निरंतरी हर एक दीस तुजें आराधन करता आसतना आनी त्या द्वारी ताचेर आदारीत जाल्ली म्हजी दिसाची जिणी सरता आसतना सुमिया तुजो आदार तुजी कृपा म्हजी जिणी बळवंत करता म्हज्या हर एका संगतींनी कृपे वयर कृपा म्हाका लाभता मोगळ्या सुमिया हर एका रितींनी हर एका सन्निवेशांनी हर एका पंत आव्हानांत तूं बापाक मानवल्लो जालोय बापाच्या कुशे प्रकार सलच्याक हर एक पंत आव्हान तुवें फूड केलें आनी आम सर्वांक तुज्या मोगान एकठांयलें सुमिया आज तें तुवें केल्लें बरेंपण नियाळन परत आयच्या दिसा खातीर तुजी कृपा मागता आसतना म्हजी मोतूच वाडाय म्हज्या जिवितांत सर्व रितींनी तुजो सांगात पाटय मोगळ्या सुमी आज दिन वासनेच्या मनोभावान बरोवन तुवें म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळटा आनी तुका अर्घां दिता कंगाल जाल्ल्या म्हाका धैर्य दिलाय भिरांतेन म्हजें जिवीत आवरत जातना धैर्याक तुजी हाजरी म्हजे थंय पाटयली आनी म्हाका एक आवय आपल्या भुरग्याक मोगान आरावन धरता तशें तुवें आमकां हर एकल्याक मोगाळ्या सुमया मोगान आरावन धरलाय
तुझ्या मोगाचे प्रतिरूप जावन जियोंक आमकां हर एकल्याक तुवें कृपा दिल्या आहे. देखून सुमिया आज तुका अर्घां दिता हांव. तुज्या नांवाची वाखणणी करता हांव, कित्याक तुजी उतरां सुमिया आत्मो आनी जिवीत. सासणीक जिवीत दितात ती उतरां तुजेच लागीं आसात. वय सुमिया, आयच्या उद्गाराची उतरां ही हर एक रितीन तुजी उतरां नियाळच्याक आनी त्या उतरांचेर आदारीत जावन आमची जिणी बांदून हाडून तें तुवें बसयल्लें सासणीक दायज जोडच्याक तूं आमकां अवकाश कर दिताय. ह्या वर्त्या भागे दिसा तुका आमी अर्घां दिता आसतना गीत गावन तुजी स्तुती गाता हांव. हर एक घडी म्हज्या जिविताची म्हणल्यार गितांद्वारे मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमच्या सुमयान केल्ल्या बरेपणाक अर्घां दिवया. दैवी गायना बुकांत गीत संख्या B87 पेज 82. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सुम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सुम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषा सुम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कसांनी दुखान सुम्या तुजो आदार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सुम्या तुका हांव वर्णिता. वय सुमिया, निरंतर म्हज्या जिवितांत तुजी बेसमा पाठोवन म्हाका तुवें तुज्या कृपेन भरलाय. हर एका म्हज्या जिविताच्या परिस्थितीरी म्हाका आदार दिवन तुजो सांगात म्हाका पाठयलाय. जेन्ना हांव तुजेशी येता तुजो उपकार मागता, तुजे थंय म्हजी जिणी एकवटाची करता, तेन्ना म्हज्या कश्टांच्या जिवितांत भावार्थांत दुबाव उदेस्त आसतना थंय हर एक रितीन तुजो मोग तुवें म्हाका पाठयलाय. तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत वतल्याय. तुज्या दैवीक सक्तेन म्हाका तुवें आवरत केलाय. देखून हांव अर्घां दिता सुमिया. भावात म्हजो दंडळताना सुमिया तुका हांव भोव मारता. तुका म्हज्या देवाक वळखता. दिंबेर पडून मान करता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुमिया तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सुम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सुम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सुम्या तुका हांव वर्णिता. सुम्या तुका हांव वर्णिता. सुम्या तुका हांव वर्णिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. स्तुती महिमा तुका सुम्या. मान तुका महिमा तुका आराधन तुका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. मोगळा सुमिया,
द्वितीय नियम पुस्तकांतले पहिले वाचप. नियमशास्त्रांत आटापचे कायदे इस्रायल परजेक विवर्सूचे आमी आयकता. सर्व रितीन नियमशास्त्राच्या कायद्यांक सरी जाल्ले जिणे जियोंक इस्रायल परजेक तुवें आपोवणें दिलें आनी त्या कायद्या मारिफात तांच्या जिवितांत केल्लें बरेपण विसरना जावच्याक आनी सदांच तुका विश्वासी रावच्याक तांकां तुवें आपोवणें दिलें. मुगळा सोमया आज विशेष करून तुवें आम सर्वांच्या जिवितांत करचें बरेपण नियाळूंक आनी हर एक रितीन बावडटांत तुका विश्वासी रावच्याक तुवें दिलेल्या आपोवणें स्विकार करून त्या प्रमाणें चलोवंक आमकां ह्या वाचपा मुखांतर आपोवणें दिताय. मुगळा जेजू तुवें आयच्या वंजलान त्या नियमशास्त्राचो सार संपूर्ण करूंक आयिल्लो आनी हर एका बावडती लोकांक नीत कर दिवचो सोडवणदार म्हणून रुजू केलें. मुगळा जेजू तुज्या संवसारी मिसावांत ते मनशापणान बदलेलें जिवीत आपयन तूं चमकलोय आनी हर एका लोकांक तांच्या विविध कश्टांतली सुटका दिली. वैसम्या निरंतरी तुजे थावन ती कुरपेची जर वाळटा म्हूण जाणा जाल्लो लोक हर एक घडी हर एका वेळा तुजे बोवारी आसोन ती दैवी कृपा जोडूंक आशिल्लो, तो मोग आपणावंक आशिल्लो आनी त्या मोगान आपली जिणी पवित्र करूंक आशिल्लो. त्या खातीर कीर्तनगार कीर्तन 140 आनी 7 वाक्य 3 आनी 4 Psalm 147 verses 3 and 4 फापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. नकेत्राची संख्या तो निर्धारीत करता आनी दर एकाक तो नांवान आपयता. वैसम्या निरंतरी हेंच बरें काम तुवें ह्या संवसारान केलाय, अजून करून आसाय. हर एक रितीन तुजे सरशी येवन तुका आमचें जिवीत समर्पीत करता आसतना तें काळीज कितलें कश्ट आल्यारी कितलें दुखांनी बदल्यारी तुज्या मोगान तें पवित्र करताय. ती दैवी कृपा आमच्या जिवितांत पाठोवन आमकां सदांच तुज्या काकुळतीचो सागोर जावन बदलयताय. पूण सोमया मनशास्कत कांय सबार पावटी आमी आमच्या जिवितांत तुका विश्वासी रावोंक तो काकुळतीचो सागोर जावंक सुकताव. जशें इस्रायल परजेच्या जिवितांत निरंतरी सुखी आदारता आसतना तुजे तावन पयस सरता आसतना बंदडेक वळख जाता आसतना तांकां तांच्या चुकीचो अनुभव जालो. तुजे तावन काकुळत मागली, आमचेर दया दाखय सर्वेस्परा म्हणून तांणी विविध वेळा विनंती केली आनी तुजे थंय निरंतरी तांच्या जिविताक सवकसाय आसा, बरेपण आसा, दैवी कृपा आसा म्हणलें दाखोवन दिलें आनी तें स्पश्ट केलें. मुगडा सोमया आज म्हजी जिणी समकत आसतना प्रत्येक रितीन प्राजिता काळार जेजूचे कश्ट मोरांनी आळटा आसतना मुगडा सोमया म्हज्या आयच्या जिवितांत तुवें पाठयलेलो मोग, तुवें दाखयलेली दयाळाय, तुवें दाखयलेली खणवळाय नियाळण म्हज्या जिवितांत तुजो मोग प्रगट जालेलें हांव नियाळटां. मुगडा सोमया तूं वर्तो आनी अपरिमीत तुज्या मोगाक घड ना. भरपूर मापान बापाचो मोग केलोय आनी ताचो प्रतिफळ जावन पेल्यातय तो मोग धराळ मापान वांटून घेतलोय. आज तुज्या त्या दैवीक बेसावांनी म्हाका आवरत कर सोमया. तुजी दैवी कृपा म्हज्या जिणयेंत वाडोवन दी. आज सोमया तुवें मनशा कुळाचेर शिंपडायलेलें रगत म्हज्या जिविताचेर शिंपडाय आनी म्हाका पवित्र कर. म्हजें सगळें उणेपण तूं धुवन काड आनी म्हाका तुज्या मोगाचो मोगान एकवटलेलो व्यक्ती
परिस्थिती जावन बदली. प्राजिता काळार म्हजें पयन मुंदरिताना आनी तुज्या दैवीक मोगान म्हाका तूं प्रेरीत करतना संवसारी संगतीक लबधरल्या म्हज्या ह्या जिणये चालीक संपूर्ण सुटका दी. आनी तुज्या मोगाचेर आदारीत जावन पेल्या सोमोग करूंक आनी पेल्याक मानान लेखूंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हज्या जिणयेंत तुज्या वाटेन चलोवंक म्हाका तूं प्रेरीत कर सोम्या. वय सोम्या, निरंतरी हरी एक दीस चुकानासतना तुजें आराधन करता आसतना म्हज्या जिवितांत केल्ल्यो चुकी म्हाका समजतात. वळखून घेवंक आनी तांचो बदलावण हाडूंक तूं म्हाका कृपा दिताय. पूण सबार फावटी म्हज्या जिणयेची अस्कत काय प्रभावीत जाता. म्हज्या जिणयेचे हट प्रभावीत जाता. संवसारी संगतींचो मनोभाव प्रभावीत जाता. देखून तुजी दयाळाय, तुजी काकुळट म्हज्या जिवितांत बळवंत जावंक चुकता सोम्या. तें बोगसाणें म्हज्या जिवितांत प्रभावीत जावंक चुकता सोम्या. आज ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचें समर्पण करता आसतना म्हज्या जिणयेंत तुवें पाठयल्लो मोग, कडवळाय, दयाळाय नियाळटा आसतना तुजो सांगात निरंतरी म्हाका बरवशाचे जिणे जिवंक अवकाश करून दिता म्हणलें रुजू जाता. जसो म्हजो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया म्हणल्या उतरान ती दयाळाय आमच्या जिवितांत रुतां करूंक आनी त्या दयाळायन आमची जिणी बांदून हाडूंक तुवें अवकाश दिलाय, आपोवण दिलाय. आनी तशें जियोवच्याक तुजो सांगात आनी कृपाय तुवें दिल्याय. ह्या वक्ता म्हज्या जिणयेचें समर्पण करता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हरी एक रितीन सोम्याक विश्वासी रावून क्रिस्ती भावार्थाचे कायदे पाळून त्या कायद्यांनी निरंतरी म्हज्या जिवितांत सुटका आसा, बरेपण आसा. हरी एक रितीन सोम्याचे शेगूण म्हज्या जिवितांत रुतां जातात म्हणलें वळखून घेवन आमची जिणी सोम्याक समर्पण दिवया. साक्रामेंतांतलो जेसू आमच्या जिणयेचेर नदर घालता. आमची जिणी कृपे बरीत करूंक आशेता. आमच्या जिणयेंतले हरी एक संगती, जावं दी दूख, जावं दी कश्ट, जावं दी आमच्या जिविताचे आठे विटे, जावं दी मती काळजांतली बेजाराय, जावं दी पेल्या संगी नातलेलो तो बरो संबंध, हरी एक रितीन उपजाल्लो तो मनस्ताप, राग, मसोर कितेंय आसूं दी ह्या वक्ता सोम्याक आमी समर्पिया. सकाळींचो वेळ, आयचो दीस प्रारंभ करचो वेळ आमच्या जिवितांत बरवशाचो जावं दी. सोम्याच्या मोगान बदललो जावं दी, सोम्याच्या कृपेन बदललो जावं दी. सोम्याचें प्रतिरूप परगटचो हो दीस आमच्या जिवितांत जावं दी. हरी एक रितीन सोमिताची काकुळट दाखयता आसतना आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया गीत. तुजें रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता, तुजें रगत सोम्या आत्म्या तान बागयता. दैवी गायना बुकांत गीत संको E51 पेज 138. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता, तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बागयता. तुझे रगत सोम्या पातळ धुवन तें काडता, नितळ निर्मळ म्हाका करता. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता, तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बागयता. तुझे रगत सोम्या पातळ धुवन तें काडता, नितळ निर्मळ म्हाका करता. आमोलीक तें रगत सोम्या मुजें सार, आमोलीक तें रगत सोम्या मुजें सार.
तुझे रग सोम्या मुझे शेना पोवी तुझे रग सोम्या मुझेर शेनाय तुझे रग दुश्मनातून सुटका दिता तुझे रग सोम्या नव्या जीवन भरता तुझे रग जिन येशूजान जैतला बैता मुझे रक्षण सदांच करता तुझे रग दुश्मनांतां सुटका दिता तुझे रग सोम्या नव्या जीवन भरता तुझे रग जिन येशूजान जैतला बैता मुझे रक्षण सदांच करता अमोलिक त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोमिया अमोलिक त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोमिया पवित्र त्या रक्ता नितळ तूं कर सोमिया पवित्र त्या रक्ता नितळ तूं कर सोमिया आमच्या गरजो आनी ते सवान सक्रामेंतला जेजू मुखारात आमी दवरया जल्मादिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक हाजरगां दितात 70th बर्थडे बेनी डिसोजा मुंबय जास्मिन डिकुन्ना 70th बर्थडे इवलिन कार्डोजा महिम जल्मादिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता पीटर डिसोजा मालाड मुंबय देवाक अर्गां दिता रिमा डिसोजा सर्व आशिर्वादा आनी कुरपे बेसांवां जोडलेल्या पसोत जल्मादिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता निशा नायक 4th बर्थडे एनियल साल्डाना सेलिया अल्मेडा 58th बर्थडे वैलेंटीना रॉड्रिगस पालदाने प्रेस्टन प्रियान क्रास्ता 5th बर्थडे थाकोडे हे आमच्या भाव भयणींक आमची जल्मादिसाचे उल्हास पाठयता आनी हर एक रितीन देवाची कृपा आशिर्वादा तांच्या जिवितार सदांच मागता हेर सभार आशिर्वादां जोडलेली आमची भाव भयणी आसात आज देवाक ती अर्गां दितात सर्व आशिर्वादां पसोत ग्लॅडिस फेर्नांडीस पक्षिकेरे completed 47 years as a Saint Vincent de Paul member by Santosh Sikvera Kankanadi. सर्व आशीर्वादां पसोत ब्रायन तावरो पुत्तूर सर्व आशीर्वादां पसोत विशेष करून कुटुंबाचेर आशीर्वादां लाभलेल्या पसोत नूतन विवेक नायक सर्व आशीर्वादां पसोत प्रेसिल्ला क्रास्ता मुलकी आमच्या जिवितांत सबार आशीर्वादां आमी जोडल्यान देवाक आमी विशेष करून अर्गां दिवया जिवीत ह्या संवसारांत समकतना देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता हर एक रितीन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पसोत देवाचो आदार मागता आत्तूस वेगस बद्यार थावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पसोत देवाचो आदार मागता मॅरिएट अमेरिका थावन एक बरें काम USA मेळचे पसोत डन्स्टन डिसोजा जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता गरजेवंत आत्म्या पसोत आमची भाव भयणी मागतात सोल्स इन पर्गेटरी बाय प्रिसिल्ला एंड पीटर सोल ऑफ वायलेट रेबेल्लो मुंबय सोल ऑफ एंटवेनेट जोसेफ केटिंजान क्वेट सोल ऑफ बर्जॉय जोसेफ केटिंजान क्वेट सोल ऑफ अल्फोन्स तावरो बचपे सोल ऑफ कार्मिन तावरो बचपे 42nd death anniversary soul of Richard Sikvera, soul of Joseph Tauro, Walter Tauro and Matilda Tauro Puttur. 10th death anniversary Mark Everest D'Souza Permude,
soul of Natalia Roach, all family souls of Rina Mendonça and Arun D'Souza, souls in purgatory by Shanti Narona and family, Mangalore, soul of Sister Cecile and BM Castellino, 76th birth anniversary, soul of Lina Siqueira, soul of Maxim De Silva, soul of Dolphy Gratian Siqueira, 10th death anniversary, soul of Martin De Souza Bondel, soul of Piedad Xavier Fernandez, 86th birth remembrance. या आमच्या भाऊ बहिणीक आमी विशेष करून देवाच्या हाती समर्पण ससनाचो विशय मागता आसतना आमची जिणी आईच्या दिसा पवित्र जावच्याक सुमयेच्या कृपेन भरलेली जावच्याक दिवी मोडी आनी सक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद आमी मागून घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. 2023 ಅಂತ हांव हेल्थ चॅकअप करतना स्कॅनिंग ಅಂತ तुजें प्रोस्टेट एनलार्जमेंट आयलें परतून 24 टेस्ट करतना परतून एनलार्ज जालें मागीर हांवें देवा कडेन मागलें सक्रामेंताचें मागार मागलें आनी मस्त सदां देवीक करता आसतना मागलें आनी 25th आनी एक इरोलॉजिस्ट कडेन वचून ताणें म्हाका रिंक जालां बट तुवें इल्लें 3 म्हयन्याचें इल्लें ल्हानशें गुळी काडिल्लें तें सुमार जातलें म्हणून तशेंच ताणें 3 म्हयन्याचें वखद परतून नोव्हेंबरांत वचून परतून चॅक करता तें कंप्लीट गूण जाला कांयच तातूंत ना तुका आनी वखदाची गरज ना म्हणून ताणें सांगलें देवान इतलें म्हटलें अजाप केल्यार म्हाका देवा ताणें काडून हांव अर्घां दितां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव तेलमा मस्करेन आसा पुत्तूर तावन आयल्या म्हाका डॉक्टरान इल्लें हेल्थ इश्यू आसा ऑपरेशन जाय जें म्हळें आनी म्हजें ऑपरेशन बरें जाल्ल्याक धन्य देवाक हांव अर्घां दितां आनी म्हज्या पुताक बरी भलायकी बरें काम हांवें मागलें आनी बरी भलायकी बरें काम दिल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. अर्घां जेजू ओगळाप जेजू. हांव शिरवान तावन हांव उलयतां म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या पुताक डिस्काचे प्रॉब्लेम आशिल्ले तेचें डिस्क कंप्लीट भायर आयिल्लें डॉक्टरान ताका ऑपरेशन करी जाय म्हूण सांगिल्लें सिवियर प्रॉब्लेम ऑपरेशन जाय जेस म्हूण ताणें सांगिल्लें. हांवें युवजानो संत भगवंत कार्लो आकोटिसा लागीं मागलें म्हज्या पुता पसत देवा लागीं माग म्हूण हांवें सांगलें आनी डॉक्टरान सांगलें 15 दीस फिजिओथेरपी करी जाय म्हण. फिजिओथेरपी 15 दीस जाल्या उपरांत आमी परतून टेस्ट करतना डॉक्टरान सांगलें तो 80% गूण जाला ऑपरेशनाची गरज ना म्हण. देखून हांव जेजू अर्गांत तुका सुमयान जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू. हांव प्रेसिल्ला वच्चिला जावन आयल्या म्हाका 3 म्हयन्या पयलें कोंकली स्टार्ट जाली आनीक कितलें वखद केल्यार कोंकली रावना जाली. मागीर डॉक्टरान सांगलें एक्सरे काड. एक्सरे काडटना त्या डॉक्टरान म्हळें तुवें आतांच एडमीट जायचें तुज्या लंग्सांत कापो भरला आनीक निमोनियार पडला म्हणून. देखून हांव भियोंक ना. हांवें खंयच्या डॉक्टरान म्हाका एक्सरे काड म्हळ्यार एडमीट जायनासतना तेंत पाटी गेली आनी तिका सांगलें तरी तिणें म्हळें तुका एंटिबायोटीक स्ट्रॉंग एंटिबायोटीक दिलें तांतूय सुमार जावना. मागीर हांव परतून आनी एका डॉक्टराशीन गेली एक्सरे काडून थंय येतना तो म्हणलो एक्सरे केपटी सुमार येना तूं सिटी स्कॅन काड म्हणून हार्टाचें आनीक लंग्साचें. सिटी स्कॅन काडटना लंग्स क्लियर आसात कांय ना आनीक ब्लड टेस्ट करतना एलर्जीक हाय एलर्जीक मेळ्ळी आनीक ताणें म्हाका एलर्जिकाची वखदां दिलीं आनीक टॅबलेट आनीक तें न्यूट्रिलायझर दिलें तांतूं सुमार जावन आयलें तरी की कंप्लीट गूण जावंक ना. आजुनी ट्रिटमेंट चालूच आसा आनीक परच्या राती सडनली 1 हप्त्या पयलें सडनली लेफ्ट लेगाचे मुयंक सुरू जालो. तशें हांव डॉक्टराशेन गेलीं ताणें पुरा हाजें शिरांचें टेस्ट केलें. शिरांचें टेस्ट करतना ताणें म्हळें इल्लेशें आसा प्रॉब्लेम ताणें म्हाका गुळयो चेंज करून दिले पूण हांव चेंज केल्ले काण घेवनात आनी परच्या राती हांव येवन न्हिदिल्ल्या 12 वरांचेर न्हिदोंक गेल्ली पूण 3 वरांचेर म्हाका सडनली जाग जाली. जाग जातना म्हजें वस्तूर पुरो तण जाला आनीक लेफ्ट लेग आनीक लेफ्ट हँड मुयला कंप्लीट आनीक म्हाका कालें करचें म्हूण समजोना. हांवें हात आनी पांय पापुडलो आनीक
वस्तूर म्हणजे चेंज केले आणि बसून काकुळतीचो तेर्च अख्ख्या संवसारा खातीर मागूंक सुरू केलें. कांय करूंक जावना आनी कोणायकी सांगून हांवें मागलें. 3 ते 5 वरां म्हणसर 2 घंटेचें मागणें केलें. जेजूनच म्हळां कसलोच आलो पालो वा लेप तुमकां बरें करूंक शकना, फकत देवाची उतरां आमकां बरीं करतात म्हणून म्हाका निजायकी खात्री आसली आनी आतां खात्री आसा. तशेंच परतून काल डॉक्टराशीन गेली हांव सांगूंक. तांणी सांगलें परतून CT स्कॅन परतून ECG काडचें म्हणून. पूण हांव ECG काडनासतना घरा आयलीं, रातीक न्हिदलीं आनी बरीं करून उठून आज हांगा आयिल्ल्याक देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमयान जेजू, Praise the Lord. Hallelujah. सुमयान जेजू, Hallelujah. महिमा तुका सुमयान जेजू. Hallelujah, hallelujah. हांव सेलीन आल्वारीस पाल तरी पिरगजेची आमचे घर कडप तुमकां सकाळीं गोत्ता पुरो ते मॅच जातालें एक क्रिकेट तातूंत मुचो विचारको आसलो खेळूंक. ताका खेळचें बारी पिशें तें एकल्याक तांणी मर्डर केलें एका चेड्याक. ताच्या उपरांत 2-3 दीस जाले. एप्रील 27 मॅच आसलें. 30 पंचायत जाता 3:15 येतना आमगेर पुलीस आयल्यात 8 रावंड आनी आमगेर बेल केलें. आनी हांवें विचारलें कोण म्हूण विचारलें. ताका नाणू म्हणलो. नाणू ಅಂದ್ರೆ ಯಾರು म्हळें हांवें. ताका पुलीस ಈಗ ಯಾಕೆ ಪೊಲೀಸ್ ಬಂದಿದ್ದರು ಟೈಮ್ ಎಷ್ಟು म्हळें हांवें. ताका अशें पळयलें वॉरान 3:15 पंत्याची. मागीर आमकां एंट्रन्स लॉक करता आमी काडूंक आमकां चावी खंय दवरल्या आमकां कोतून म्हळ्यार आदले दिसा हांव MRI करून आयली. म्हजो न्हवरो ताका वटीको दोगांयकी आमी सीक खंय दवरल्या चावी कोतून मस्त व्हड 10 मिनिट्स जालें. न्ही ಸ್ವಲ್ಪ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೆ ನಾನು ತೆಗಿತೇನೆ ಬಾಗಿಲು म्हणे. मागीर सगळें मेळ्ळी चावी ಓಪನ್ केलें. ಎಂತ ಆಯಿತು म्हणे. ಗಲಾಟೆ ಆಗಿದೆ ಅಲ್ಲ ಗುಡ್ಪಿನಲ್ಲಿ म्हणालो. ಕೈ ಎಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಅಲ್ಲಿ ಮೈಕೆಲ್ಲ ಕೇಳಿತು ಅಲ್ಲೇ म्हणे. ಹೌದು ಹಾಗಾದರೆ ನಿನ್ನ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಕೊಂಡೋಗ್ತೇನೆ म्हणे. आनी सांगलें चेरको न्हिदला आनी तूं रूमांत आसा उठयता गे म्हणटा. ओके उठय म्हणे. उठयतना काल जालें म्हणे हांवें. तातूंत ते एक मारला ताका घरांत दाखोवंक व्हरता आनी फाल्यां सकाळीं सोडता म्हणले पुलीस. फाल्यां सकाळीं म्हण सोडलें 6 म्हयने म्हणून सोडूं ना. ताच्या उपरांत आमी कालें करचें कांय गोतून आतां मुलकी आयल्या. हांगा फादर वॉल्टी सांगलें, फादर आब्बूक सांगलें, मागीर रॉनी सांगलें आमी मागता म्हूण सांगलें. जायत म्हूण सांगलें. आतां 4:20 घरा आयला. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू. Hallelujah, hallelujah. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अलेक्स. हांव मस्कट काम करता. म्हजी फाटल्या 2 म्हयन्यांतून भलायकी बरी जातली. म्हजे पासून मस्तना मागतले म्हजी कुटुंबादारां फादर अब्राम हांगा डिवायन कॉल सेंटरांत. एका म्हयन्या भितर म्हाका 3 फावटी युरिन इन्फेक्शन जालें आनी प्रोस्टेट जालें. डॉक्टरांनी मस्त वखदां दिलीं, कांयच फरक पडना. एक एंटीबायोटीक मुक्त दुसरें सुरू जातना परत ताज्या चड व्हडलो पडलो. हांव हॉस्पिटल एडमीट जालो. पूण आमी परतो गांवाक आयल्या नोव्हेंबराच्या 19 आनी फादर मुलासान ट्रिटमेंट काणयलें. ट्रिटमेंट काणून आतां काल रिपोर्ट मेळ्ळो सगळें नॉर्मल आसा. कांयच बॅक्टेरिया ना, कांयच इन्फेक्शन ना, तेंच नॉर्मल. हांव देवाक अर्गां दितां. आनी एक विशय सांगूंक दिसता. हांव केदाळाय म्हज्या एका भयणीन सांगलें देवाच्या पवित्र गाया वरवीं जेजूच्या पवित्र गायेन हांव कंप्लीट गूण जालो. जेजूच्या पवित्र गायेन कंप्लीट गूण जालो. हर एपडी हांव सांगते आसतलो. तशें जाल्यार ते एक म्हाका बरो असो म्हजे पासून सर्वांनी मागलां. तांकां हांव देव बरो करता म्हणटा आनी देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. गीत नंबर A25, A25. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका दनिया, सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा. काकू तुझी दाक जीवी तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळदारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो.
क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगता जमल्या वाजता विशेष करून नियमशास्त्राचे कायदे आनी ताचो खरो अर्थ कितें म्हणलें समजोवचे द्वारी जेजू आज ते नियमशास्त्राचे कायदे सर्व रितीने संपूर्णतेक पावोवंक हांव आयला म्हणलें स्पश्ट करता आनी त्या द्वारी आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जें कितें परन्या सोल्ल्यांत इस्रायल परचे थंय सर्वेस्परा देवान आपली विश्वासी परजा आनी हर एक रितीन त्या देवाक सांगाता घेवन चमकोवंक आपोवन दिल्लें तें जेजून संपूर्णतेक पावयलें आनी आमच्या जिवितांत तो जेजूस निरंतरी आमी आमचे जिणी भावार्थान मुखार चमकोवच्याक त्या पवित्र सभेच्या कायद्यांक सरी जाल्ली जिणी जियोवन भावार्थाक साक्ष दिवच्याक आमकां आपयता त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सभार पावटी हे नियमशास्त्राचे कायदे आमच्या जिवितांत मनशापणाची जिणी जियोवंक आपोवन दिता आसतना पयल्या थंय मोगान आनी देवाचो मोग भरपूर मापान अनुभव करन देवाक निरंतरी आमची जिणी विश्वासपणाची जावन जियोवंक आपोवन दिता आसतना असल्या संगतींनी आमची जिणी विश्वासी रावच्याक आमी चुकल्या तर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुट सोमिया काकुट क्रिस्ता काकुट क्रिस्ता काकुट सोमिया काकुट सोमिया काकुट. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा प्राजिता काळाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या तिचे वरवीं आमचे आत्मीक जिवीत सुदारशें कर. तुज्या उतरान आमकां पोस संवसारी वस्तू निमीत मर्याद सांबाळून सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय आनी मागण्यांत आमकां एका काळजाची कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वाचप. तवळ मोइजे लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणा लागलो आनी आतां हे इस्रायेला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दितां ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. सर्वेस्परान म्हाका फरमायल्ले प्रमाणें हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयतां. तुमी स्वाधीन करूंक वेता त्या देशांत तुमी ते पाळूंक जाय. ते 17 पाळा आनी अशें तुमची जानवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सर कायद्या विशयान आयकोन लोक म्हणटालो हे वर्ते परजेक आसलेली जानवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्या रे तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्याय राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासाम आसलेलें धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्याय व्हड राष्ट्राक आसात. पूण तूं सत्राय घे आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांनी देखुल्यो गजाली विसर नाका आनी तूं जिये पर्यंत
त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक सोडिनाका. त्यो तुज्या भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक नावाड सोम्याक ये जेरुजालेमा. नावाड सोम्याक ये जेरुजालेमा. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुजालेमा. तुज्या देवाक नावाड ये सियोना. कित्याक ताणे तुज्या दरवट्याचे आडांबे घट केल्यात. नावाड सियोना ये जेरुजालेमा. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धरता. तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले विधी नियमा तांकां उगडोवंक ना. नावाड सोम्याक ये जेरुजालेमा. तो आपले उतार जाकोबाक कळीत करता. इस्रायलाक आपले विधी नियमा परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीतनीत तांकां उगडोवंक ना. नावाड सोम्याक ये जेरुजालेमा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. तुजी उतरां सोम्या आत्मा आनी जिवीत. ससनीक जिवीत दिता ती उतरां तुजेच लागीं आसात. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या आशिसांक म्हणा लागलो, नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी चिंतिनाकात. रद्द करूंक न्ही, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हण हांव आयला. सतच हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेचोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडता आनी तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राज्यांत निमाणो म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राज्यांत व्हरतो म्हूण लेखतले. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. आबा बाबा सर्गींच्या घे बुंडो घेवा. रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दे आमकां बदलू. बुंड्या वायना संगी मापा, जीवन आमचें दिता तुका. पुरो आमकां तुजी कृपा. दुसरे खंयचेंच आमकां नाका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. तुमच्यातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे जगपीच्या दावाक सर्वेस पवर म्हणून घे. कणवळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांची देणी आनी मागणी मैपसान मानून घे. तुजो गोट संभ्रमूंक एकठांय जाल्ल्या आमा सुमेस्तांक सगळ्या विघ्नांतली वाटय. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तैन जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवीं करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय. आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंदवण्यो दामोवन तुजी चाकरी करूंक दितलो बी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान.
सरतेल्या वस्तूंक फावो ते मोल दिवन सरानांत असल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येतात ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससणे कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगुट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवन सुसेती सोपती भगवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवली आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशानांत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. तुझ्या राजवडकी पोजब्यांनी महिमा तुझी ससनाच्या ससना.
सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फोना पुतच्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D26 D26. सोमिया तुका सेवकात रेखता येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता. प्रार्थुया. विश्वासी देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां पोसल्याय. ताचे वरवीं आमची पातकां आनी चुकी बगस आनी आमकां पवित्र करून तुज्यो बसवण्यो सोडूंक परतेपणी तयार जावंक आमकां करपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. मोगाचेनो दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन तुमकां मोगाचो प्रणाम. फाल्यांच्या दिसा आमाल पियोनाक वळख जाल्ल्यांक रेतीर हांगासर आसा. विशेष करून ह्या रेतीरेंत वांटो घेवनच्या हर एका भक्तिका खातीर तुमच्या मागण्या वेळार उडास दवरा. प्रेस्तर सांजेर सुरू जाल्ली रेतीर आयतार दनपार पर्यंत आसतली. तांच्या जिवितान बरेपण जोड कुटुंबाक आदारीत जावच्याक हर एक रितीन तांकां तुमच्या मागण्याचो पाठिंबो दिया. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू सोम्या आतां पातकार अर्था जिणी बदलून खंडीत निश्चय करता. बोगस म्हाका जेजू तुजी काकूत मागता. पातकां म्हजी आयच्यान सोडता खंडी सोडता. मोगाळ पुता सवें हांव परमोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्पणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, we are pleased to announce to you a special, unique Lenten mission, a healing and deliverance retreat in this month of March 26, 27 and 28, Thursday, Friday, Saturday, from morning 9 o'clock to 5 o'clock. It's a residential, cum non-residential. You can come and stay. You can also come and go, but it is a special retreat conducted by Light of Christ Community, Brother Christopher and his team from Bangalore. So please announce this to others, bring others. You do come and be blessed and healed by the passion of Jesus Christ, by the cross of Jesus Christ, healing and deliverance. Thank you. God bless you.